प्रत्येक मनशान जीवनांत उत्तमोत्तम प्राप्त करण्याचा प्रयत्न करता. हांगा उत्तमोत्तम म्हणजे देव एकलोच, तागेलें उत्तम कोण ना. जाल्यार भक्ती करताना उत्तम प्रकारची भक्ती करची. ज्ञान संपादन करताना उत्तम ज्ञान, श्रेष्ठ ज्ञान, दिव्य ज्ञान प्राप्त करून घेवचे. कर्म करताना निष्काम कर्म, सो भक्ती करताना प्रेमपूर्वक. सो दोन प्रकार भक्ती आमी घेतलेलो आसा, लोवर गवणी भक्ती आणि दुसरा पराभक्ती. पराभक्ती म्हळ्यार भक्ती फॉर द सेक ऑफ भक्ती. करता म्हळ्यार करता, व्यवहारक बुद्धी येना ते व्यवहार करताना कसं ना मागची गीत कसं येणार. भक्ती करता म्हगेलें कर्तव्य. आज आमी संवसारीक विशय म्हणटाले, म्हगेलें एक जॉब कर्तव्य आसा, तेगेलें वाडीक करका, तेगेलें मुंज करका, ताका वेवस्थ करका, घर बांदका, ताका नोकर पळोवका. आमी तशी जबरदस्तीन विचार करनात. आमगेलें कर्तव्य आसा. तूं उदाहरण कितल्या लोकांना तुमी विचार केला की आयतार येवचें म्हगेलें कर्तव्य म्हणून, की डेली इतलें करता म्हगेलें कर्तव्य करनात. आमी ऑफिसा वचून रेग्युलरली वता, लेट जाल्यार थंय एबसेंटिजम आनी कसं तरी जाता न्ही. तशी केन्ना तुमगेलें भावना येता पळय कर्तव्य दृश्टीन, ती भक्ती देवाक पावता. आज आमगेलें भक्ती कॅज्युअल जालें, पुसत असलें केलें, कसं ना जाल्यार सत्संग घेवन बसलो तो. आज प्रायोरिटी केन्ना सत्संग दिता, म्हाका तुमकां कसलें येना तें गवण तें. सो प्रायमरी आमकां संख्या म्हळ्यार हांगा तशी ती भावना येवका तुमगे लागीं. सत्संग म्हाका इम्पॉर्टंट आनी कसलेंय जीव गेलो ते हांव तें तुका येना. ही भक्ती म्हाका कसलें नाका मागची. तसले विचार आयले मात ती आतां तेंच म्हणचें इतलें वर्स जालें ते आनीक परम प्रेम आमगेल्या वयर निर्माण जालां देवा वयर. आनी तसलो भक्त जो कमिटेड आसता, ताका प्रायोरिटी कसं म्हळ्यार फर्स्ट प्रिफरन्स टू द गॉड. हें मागीर पुरा नंतर ताच्या लक्षांत येता. सो हाजी गवणे भक्ती कसं म्हणून आमकां कळ्ळें, तसलो भक्ती आमकां नाका. आनी केन्ना प्रेमा स्वरूप तुमकां करचें जाता तेन्ना देव लागीं तुमकां. सो देवाले वेव्हार करचे न्हय, मागचे न्हय. जाल्यार एक प्रश्न आसा, मागना आनी कोणाले मागचे. परिस्थिती अशी आसा की कोणाले कितें प्रॉब्लम सॉल्व जायना, तेन्ना आमकां एक विचार येता आनी कोणाले सांगता, देवा लागीं सांगता म्हूण हांव तुमकां परत परत सांगता. सुदाम केन्ना म्हणटा बायलेक, हांव तुका तसो कृष्णाले कसो मागील ना म्हणून. आनी तूं इतलो पुराय ज्ञान आसून म्हाका सांगता की वचून माग म्हूण, ती सुद्दां हेड्डी न्हय. जाल्यार कशें मनुश्य संवसारांत तूं चेडूं वयता पळयले नंतर आतां आमगेले लोक इंडिव्युजल आमी कितलें कश्ट काडयता, बट चेडूवान कसं केलें तो विचार येता न्ही. तांकां कसं लायक पनिशमेंट आवस बापूस सहज जाता. तेन्ना ते म्हणटा सर्वांक दितलो कोण तो देव, तुका तागेले हागेले वचून माग म्हणना हांवें. आतां हागेले माग म्हळ्यार ओके, कित्याक ताका देवान दिलें तें हांव सांगिल्लें ना. हांव तुका कसं सांगलां की म्हळ्यार सर्वांक देणारो कोण आसा, काल दिल्लो कोण आमकां तोची, फाल्यां दितलो कोण तोची, आजी ताणें दिवका आमकां. तेन्ना तो म्हणटा तूं म्हगेले केन्ना बुद्धवंत आसा म्हूण. हय तूं बुद्धवंत जालें म्हळ्यार तेणें हागेले तागेले माग म्हणना पळय, वचे राजाले मागून यो की श्रीमंताले मागून यो हें म्हणना. तेणें कसं म्हण की म्हळ्यार सर्वांक दितलो कोण की म्हळ्यार कृष्ण परमात्मा, तागेले वचून तुमी मागा म्हूण ती सांगता. जाल्यार सुदामाक मनांत नाशिल्लें तें. जाल्यार कशी कोणाला हार्ड रियालिटी म्हणटा पळय, हार्श रियालिटी फेस करता भारी कश्ट जाता तें. तत्वज्ञान सांगता परत सुलभ. बरें भिवू नाका रे, लाभ रे म्हणलो, हाका आयल्या कळटा तें कसो म्हूण. बरें दूख गीक म्हणटा हें करनाका रे, सहन करता कोण, तुका दूख आयलें ना, तुका आयल्या कळटा कसो म्हूण. म्हण फुल्ल लोकांलो अभिप्राय कसो की म्हळ्यार जो पर्यंत ताका तें कश्ट येना, तें एक्सपिरियन्स येना, तो एडवायस दिता वता. केन्ना ताका स्वता परिस्थिती येता तेन्ना तो म्हणटा हें तुमी म्हणटा करेक्ट आसा, हें सादारण दूख न्हय, ही सादारण पिडा न्हय, सादारण प्रॉब्लम न्हय म्हूण. सो हें भक्ती तुमगेलें प्रेम स्वरूप प्राप्त जावका ताका. ऑर्डिनरी भक्ती आमकां नाका, लोवर भक्ती आमकां नाका. देवा वयली परम प्रेम जावका.
तेन्ना तुमकां कसं दिसता म्हळ्यार पुरा कृष्णच दिसता. सगळ्या अवगुण हागेल कसं दिसना आमकां, हो तो म्हणून कसं दिसना. तो थंयचो हो हांगचो कळ्ळें, आमगेलो भायलो हें कसं विचार येना. पुरा कसं गेले म्हणलें एक विचार येता. सर्वांत तो कृष्ण दिसता तुमकां. ही फायनल भक्तीची एक स्टेज. सो तशें आमी आतां तुमकां एक वेळ दिसता अगले इतलो पुरो आसा गुरुजी कळना की पुरा कळना म्हणून न्ही. तो कितें म्हळ्यार पुरो आमचो चेंज पळयता तो. आतां कृष्ण वायट कृष्ण बरो कृष्ण म्हणून उरना न्ही. सर्वांत तुमी कृष्ण केन्ना पळयना तांकां तो वायट म्हणून उरना. मनुश्य कशें कृत्यांचा गेलें तो अदम दत्सिबे म्हणूनच आमी तें चैतन्य एकच आसना पुरा लोकां लागीं. सो त्या दृश्टीन तुमी विचार करता की सर्वांत कृष्ण आसा आनी तसो एक दृश्टी प्राप्त जावपाक लागली असल एक भक्ती जावंक आमकां खंयची ही सुपिरियर भक्ती म्हणटा पळय. पराभक्ती आमकां जाल्यार ताका कृष्ण शिवाय कसो दिसना. येता बता कृष्णच दिसता ताका. आतां आमकां तशें न्ही. तो दिसलो हो दिसलो तागेले गुण दिसले तशें न्ही. आनी हें मस्त लोकांले आसा तुमगेले पुरा लोकांले आसा पळय. म्हण तुमी आतां खंयच्या स्टेजा पावल म्हूण डोंट कन्क्लूड. हे आनी खंय एलिमेंटरी स्टेजार आसा तुमी, ह्या लेवलार आसात आनी मॅन टू मॅन तुमगेले डिफरन्स अवेळना तांगेले दोश पळोवचे हें आमकां तुमगेलें आसा तें वचका. तसोच अनेक विधान सांगिल्लें आसा आमकां मन शुद्ध करच्याक भक्ती प्युरिफाय जायच्याक आमगेलें होम हवन दान धर्म विधी विधान पूजा हें पळय अनेक कर्म केल्लें आसा. परंतु हवन एक प्रमुख साधन जाल्यार आदी कलियुगांत त्या प्रमाणे आमकां साहित्य मेळना बट तितलें कर्मनिश्ठ ना ताजी. तशें त्या आदी कलियुगांत तितलें रिकमेंड केलें ना. जाल्यार एक आसा भावनेन जर केल्यार तसले योग्य ब्राह्मण जर मेळ्ळ्यार ते यज्ञ सफल जाता. जाल्यार एक अंत आसा आमी ते मंत्र कसं म्हणटा पळय मंत्र ते कोणें शोध केले म्हणटा ऋषी मुनी प्रेरणा शक्तीर तांकां तें मंत्र प्राप्त जाल्लें आसा. डीप मेडिटेशन ध्यानांत तशेंच मेळ्ळें आसा. मंत्र प्युरिफाय आसता पळय जाल्यार मंत्र कोण रचन करता कोण जालें तागेलो कर्मदोश आसता. ते गुरुजीन केन्ना म्हणटा आशिल्लें ते ऋषी परत कर्मदोश आसता ताका वय गायत्री जप जाला ताका म्हणटा पुरस्चरण करता म्हणटा. आतां गायत्री जप केलो की महाविष्णू खंयचे जप केलो कोणाक तें दृश्टांत जालें मंत्रांत कांय प्रॉब्लेम बट तो कोण तें दिला पळय तागेलो दोश आसा. तें काडच कितें आमकां तें प्युरिफाय करता कितें तें हवन करता ताका पुरस्चरण अशें म्हणटा तें. तो प्रत्येक मंत्र तागेलो दोश आशिल्ले निमित्त ते शुद्ध जावका तो आविश्कार परत वचका तेन्ना आमकां कसं जाता म्हळ्यार एक कळपळ्या तुमकां आमगेलो मालगड्यालो दोश येता मंत्र म्हणटाना आळस येता न्हीद येता ताका इनिशियली परत प्रॉब्लेम येता दंब येता हाज्याचो कशें म्हळ्यार ते दोश पुरो येताचे आनी ते केन्ना दोश पुरो वता पळय तो अगदी आनंदान म्हणटा ते कसं येना तें तांकां फूर जाल्लो उरता तुमकां पीड घेवन आनी म्हणटा ताका पीड जाल्यार आयकना त्या पर्यंत तुमकां फूर जाता हांगा टेस्टा जेवा पासून तुमकां फूर जाता यू आर टायर्ड केन्ना तुमी हें जालें ताका फूर जाता हांगा दुसरें कोणाक सोदता दुसरें गिरायक सोदता तशें परत कशें म्हळ्यार पितर आसा पळय आनी कोण आसा दोश आसा न्ही एकलो म्हाका पळयता वचता हो स्ट्रॉंग जालो वीक पॉयंटार जाल्ले तो स्ट्रॉंग जालो आनी एक वीक पॉयंटार वताचे म्हण प्रत्येकान जर स्ट्रॉंग जर जाल्यार तांकां खंय हें ना खंयचें वासस्थान ना तांकां खंय रबच्याक साध्य ना. सो आतां तुमी होम केलें आनी कसं केलें ते मंत्र प्युरिफाय जावपाक ते दोश आसता तूं तेन्ना तुमी कसं तो होम आनी करता पळय तें तुमगेलो अध्यात्म मार्ग प्रगती जाता. त्या पर्यंत पयलीं आमी होम करता बसून शिबे आनी कसं प्राप्त जायना म्हण हें पळय तुमी लक्षांत घेवका. तेजे खातीर तुमी कसं करतात म्हळ्यार हें करता उरत तुमी जप तप पळय आतां एक वेळ केलें हें केलें म्हूण जायना तेन्ना तुमगेलें मन प्युरिफाय जाता. मन प्युरिफाय जावन तुमगेलो आत्म प्युरिफाय जावका कितलो प्रोसेस आसा पळय तूं पयलीं कसं जावका मन आत्म प्युरिफाय जावका आत्म प्युरिफाय जाले नंतर देव थंय येता ते ज्ञान तुमकां प्राप्त जाता. त्या पर्यंत आमी हें सर्कस करता बसयत आनी ते सर्कस खंय जाता की म्हळ्यार एंड जाता की म्हळ्यार गुरुजी केन्ना सांगता हेजे फुरो हें त्या पर्यंत चालू उरता.
ताका एक काम उरता हेंक्यान पुरा प्राप्त जात न्ही. एक काम कशें की म्हणटा ताका ताणें होम करता म्हणना जप करता म्हणना तागेलें एक कशें की म्हळ्यारी लोक कल्याण लोक उद्धार. ताका जप तप पूजा कसं करता म्हणना खंयचे नेम निश्ठ पालन करता म्हणना. ಅದು ಉದಾಹರಣೆ ನಮ್ಗೆ ಖಂಚೆ ಅಪ್ಲಿಕೇಬಲ್ ನಾ ಅಂತ ಖಂಚೆ ವಿಧಿವಿಧಾನ ಖಂಚೆ ಅಪ್ಲಿಕೇಬಲ್ ना मडी मैदे की खंचे लागना तक जाल्यार रोख रूढी प्रमाण करता पडटा. आमी समाजांत आशिल्ले निमित्त करता पडटा. तर त्या स्टेज तुमकां पुरा प्राप्त जावका. आधी प्रत्येकाक तांगेलें कर्तव्य आसा आसकी ना तूं कर्तव्य कसं तुगेलें कर्तव्य स्टडी नाही हाऊस बॉक्स लायक स्टडी कोणी करता. मेन कसं की म्हळ्यार आतां धूव जाले निमित्त हाऊस बॉक्सूले की आमकां कसं एक सांगिल्लें आसा देवान म्हणा आनी कसं म्हणा तें बरें करता. हें अभ्यास सोडता न्हय हेजे फुडें कोणें करता तें सांगता म्हणना तें करना जाल्यार तुका मार्क्स म्हण तुकूच आसा म्हूण तो अभ्यास करता. पर्संटेज जावका जॉब उत्तम मेळका करनाक म्हणटा की करता आनी थोडे वाचता असं म्हण परीक्षा तेन्ना आतां म्हाका बेगीन लाग आनी वचता असं म्हणटा. तें पेरंट्स बद्दल येना तें कळ्ळें. कोण फूड जाले तुका थोडं आधी करून घेवचें आनी म्हाका परीक्षा असं विचार येता. एनीवे प्रत्येकान तागेलें कर्तव्य कशें म्हणून पालन करता. मस्त व्हड म्हणलें आसा. आतां गुरू म्हणले नंतर म्हाका एक कर्तव्य आसा धर्म आसा म्हगेलो. शिष्य म्हणले नंतर तुमकां आसा. पतिव्रता धर्म पत्नी धर्म आसा. भावाक धर्म आसा. आतां पळय युधिष्ठिराक पुरो भावंड ताका रिस्पेक्ट दिता आशिल्ली. तें रॉंग म्हणून उत्तर तशें एका कोळा म्हण हांगेल कल्पना भिमाक आनी जाल्यार तो म्हणून वगी बसलो आशिल्लो तो येदूर घालनाशिल्लो ताणें. तशें तागेलें एक कर्तव्य तें कर्तव्य दृश्टीन तो अण्णाक आमी कावलोत न्ही अण्ण बापय रुपयेनाची अशें एक फिलींग. सो आतां तुमी प्रत्येकान तुमगेलें कर्तव्य कसं म्हणून विचार करता. सो वी आर इन डिफरंट कॅपॅसिटीज पोजिशन्स ओके. कोण पत्नी कोण पती की कोण भातर म्हणटा न्ही की कोण फ्रेंड मित्र धर्म सुद्दां आसा. एक मित्र आनी एक मित्राक चीट करते डिसऑनेस्ट प्रॅक्टीस करणे प्रजा म्हणण्यात ताका कर्तव्य आसा. देश रक्षण हाऊस बाप्स करता तांगेलें चेडूमांक योग्य मार्गार व्हरचें हें लायनार लागोवचें तें कर्तव्याचें. तो करना म्हणून ओगी बशिल्ले आमी आमी कसं करता तो करना कसं करता म्हणून दायले करना जाल्यार सोड म्हणून तशें न्ही. सन्मार्गार हाडच्याक पुरो लोकांक अवकाश आसा जाल्यार तुमकां नाका. आतां हॉस्पिटलाक जाल्यार कशें सांडून व्हरताची वचता की ना तर जिवा भंय आसा न्ही. देवस्थान म्हणल्यार तो कॅज्युअली घेता नाजाल्यार सोड तो येना अशें म्हणून. तसो तुमकां भावना आयल्या मात भक्ती म्हळ्यार आमकां पुरो लोकांक संपलात दिसून येता खंय तुमगेलें कर्तव्य फेल जाता. सो तुमी तें कर्तव्य जागृत दवरता. टायम टू टायम पुरो लोकांक सांगिल्लें आसा तुमगेलें कर्तव्य कशें जालें आनी कशें केल्यारी हांवें कसले पॉयंट स्ट्रेस करता काय म्हळ्यार हें कर्तव्य तुमकां देवान कसं दिलें पळय ताजे किंत श्रेश्ठ धर्म खंयचो ना. तुमगेलें कर्तव्य श्रेश्ठ धर्म. आतां उदाहरण जर घेतल्यार हांगा मेडिकल डॉक्टर आसा वय की न्ही तांगेलो धर्म कसो की म्हळ्यार तांकां पेशंटूच देव त्या दृश्टीन तांकां ट्रिटमेंट दिवका तशें पळोवका ताणें. आतां गुरूक शिश्यांक समान दृश्टीन शिश्यां प्रत्येक हें कोण तागेलें पुरा आयकून घेवन ताका समाधान दिवचें हें तागेलें एक धर्म. ताजें तुमी पुरा लक्षांत दवरून तुमगेलें कर्तव्य पालन करा आनी केन्ना हें श्रेश्ठ धर्म तुमी फॉलो करताची ऑटोमॅटिकली तुमकां मेरीट येता. मेरीट सोदून येता तुमकां आनी केन्ना मेरीट येता तुमकां पुरो सर्व सिद्ध जाता. वाणी क्लियर जाता मन शुद्ध जाता आत्म शुद्ध जाता. तें उलयलें तें सत्य जाता. तें उलयलें तें पावर आसता लोकांक एट्रॅक्शन जाता ताका सिद्धी अशें म्हणटात आमी. त्या स्टेज आमी पावच्याक मस्त वेळ वता जाल्यार प्रयत्न करता तुका कांय येना. सो हाजी ज्ञानी आनी अध्यात्म ज्ञानांत फरक आसा. ज्ञानी म्हळ्यार एनीबडी हू नोस आनी पुरा ज्ञानी गुरू जायना हें लक्षांत दवरा. पुरा ज्ञानी आसा न्हय गुरू जायनाच आनी पुरा गुरू ज्ञानी उरता म्हणना. आज कलियुगांत परिस्थिती जर घेतल्यार
पुरा गुरु ज्ञानी उरका म्हणणं पण देवाने एक कसन म्हणून ख्यान दवरलें तो कोणाक ते ग्रास्प करचें जायना देवाला एक प्रिंसिपल वर्किंग मॉडेलच नाही कोणाला की आकलन करचें जायना आणि गुरु तो रियल उरका ज्ञान तगे अध्यात्म ज्ञान उरका हें परफेक्ट कॉम्बिनेशन आणि तसं कॉम्बिनेशन म्हणजे त्यात भारी कष्ट आसा गुरु एक पोजिशन आसता ताका कोण गुरु केला की पब्लिसिटी केल्या ताणें सेल्फ पब्लिसिटी आसा न्ही तो करून फॉर्मा आयला आणि फर्स्ट जागेले 4 लोकांना गुरु म्हणते ते 4 लोक पळून आनी 4 लोक म्हणतात असं स्ट्रॅटेजी चलता असं एक ट्रिक्स परा चलता सो ज्ञानी गुरूक पळोवका तुमी आनी तो गुरू ज्ञानी उरका थंय तुमकां संसाधन करता तें तुमकां तें पावता आनी ताजें तुमकां साध्य जाता सो आज आमी कर्म करता निष्काम कर्म करता म्हणून सांगितलें आसा खंयचें आसूं ड्युटी फॉर द सेक ऑफ ड्युटी कर्म फॉर द सेक ऑफ कर्म भक्ती फॉर द सेक ऑफ कर्म देवा खातीर आनी कशाला नाही कर्म कशाला करता म्हळ्यार कर्तव्य दृश्टीने आमी करचें आनी कर्म करच्या खातीर देह प्राप्त जालें हें लक्षांत दवरा कर्म जर नासलें जाल्यार देह प्राप्त जायनाशिल्लें म्हळ्यार हें देह कशाला प्राप्त जालें म्हळ्यार खावच्या न्हिदच्या न्ही आतां आमकां खंय जालें देवस्थानाक कशें वचचें असं जेवण आसा कळ्ळें आराम बसलो आपण ताका मनशां विचारच की पळया आज कशी घरांत म्हाका कुकिंग ना देवस्थान वचून कसं काम करा म्हणून येच की पळया ना तुमकां कळ्ळें विशय कसो म्हणून देवस्थान जेवण आयलं वय की न्ही तुमी प्रसाद म्हण कसलें आसूं वॉट एवर द नेम इज घरांतलं तुमी काम करता आशिल्लें की ना आतां आमकां लॅटिट्यूड कशें जालां की म्हळ्यार काय ना तर देवस्थानात जेवण ना आराम तो न्हिदलो लेट उठलो एक्चुअली ताणें कसं करता आसलेली करका म्हणल्यारी ताणें हांगा घेवन कसं तरी करता आशिल्लें तें करून कोणाक कसं कधी जावचें पडना देव परा करूंक येता तूं करना जाल्यार आनेकल करता हांण करना आनेकल करता आतां गुरुजीन मस्त लोकांक कशी करता म्हणून केलें ताणें तो प्रयत्न केलो ना आतां कोणाक प्रयत्न करता घेवन गेलो गुरुजीर आशिल्लो प्राप्त जालो तशें जाता सो तुमी जर करना जाल्यार अनेक लाखचे चान्स पडता आतां लोकांक मेळनाय म्हणून समजा अभिप्राय न्ही आतां तुमकां केन्ना साध्य असं कसं जाल्यार तुमी करनात तुमकां साध्यच की नाही परत हें वय म्हणटा आसात आनी 10 वर्स नंतर विचारले की वय म्हणटात साध्यच म्हणटात साध्य जालें वय म्हळ्यार इम्प्रुवमेंट आसा ना म्हणचें ना कसं म्हळ्यार हें अशें मार्ग अशें आसा 1-2 दिवसांत न्ही तें कितले जन्म नंतर घेवन आयलो पळय लोन फोटो कटला लोन आसा गेलो थंय 1 जन्मांत क्लियर जायना तें पुरो दोश काण घेवका असले विचार आस पळय लोवर लेवल थॉट्स आस पळय आमकां कसं कितें दिसता एज्युकेटेड पळय हांवें आयकलां म्हूण बट स्टील देखा कळ्ळा तुमगेलें एक्शन वर्ड्सार कळटा तुमी एट वॉट लेवल यू आर म्हूण सो गुरू का पुरा कळटा मौन आसलें की कळटा आतां आमकां थंय उलयना जाल्यार कळटा हागल मनाक कसो आसा म्हणून उलयलें तें की कळटा आतां खंय करता म्हणून कळना उलोवचें की उलोवना की कशें केलें तें सिरकता सो गुरू लागी देवा लागी कसं आमकां कधी पोवचें येना म्हण तुमी बाय डिड्स बाय एक्शन्स कळ्ळें हें तुमी कसं दाखोवका की म्हळ्यार आपण एक कन्सर्न्ड मॅन आसा आपण समाजा बद्दल अनुकंप आसा देवा बेरी रियल भक्ती आसा आपण कर्तव्य दृश्टीन पुरा करता आनी कृष्णान भगवद्गीतान तो अर्जुना युद्ध करना म्हणटाना हांव सांगलें मस्त वेळा युद्ध करना म्हणटा देवाक सुखोवच्या वता हें म्हाका राज्य नाका हें परा एक लोकांक गुरूक पुरो मार्ग हांव कसं करचें आसा म्हाका नरक लोक प्राप्त जाताले आनी देवाक गोत ना देवाक गोत आशिल्लें ताणें सांगून कशें केलें तें काय गेलें मात तें वतना कृष्ण म्हणटा आसा पळय 3 लोकांक म्हाका करचें कसलें ना म्हूण कारण हागे लोट थंय रथाक येवका म्हूण अशें बसयले कडल्यार संकल्प केला पर देवान आतां देवान संकल्प जर केलो मनान तो आमकां पुरा लोकांक ज्ञान प्राप्त जावका म्हूण एक क्षणा विशय ताका ताणें संकल्प करता ते संकल्प करता जाल्यार तुमगेलें ती पात्रच उरका तुमगेलें पात्रच ना न्ही पात्र जाय तशें तो संकल्प ऑटोमॅटीक भायर पडटा म्हण हांव म्हणटा तुमी कसं करता की म्हळ्यार आमगेलें मेरीट वाडत तशें करा आनी हागेलें तागेलें कसं तुमी सांगलें कंप्लेंट ग्रिवन्स की त्या दिसा आमकां कसलें प्रयोजन ना त्या सांगिल्ले निमित्त आमकां आनी तो भात तागेलो येता
त्या मनशाला तुम्ही विचार केले लागेल तुम कर मागश येता तर सोड सोडा तसं लोकांनाच पडाय मस्त विचार कर नाका ते द बेस्ट थिंग इज नॉट टू टॉक अबाउट हिम ते उलयले तशें तुमकां मागशें येता तें तांचा काय उलोवच्या वच नाका ती इग्नोर इट लेट हिम फेस सगळें ताका कसं म्हणून तो ताका तें भोगच्या दी साजी म्हाका दिसता वी गॉट बेस्ट थिंग्स इन द लायफ मेळ्ळें की ना जिवनांत मेळ्ळें न्ही आतां पळय सर्वांत खंयचें जन्म श्रेश्ठ मेळ्ळें की ना मेळ्ळें सर्व संघांत खंयचें श्रेश्ठ संघ मेळ्ळें की ना सर्व कंपनींत खंयचे कंपनी गुगल कंपनी मेळ्ळी सर्वांत तुमकां टॉप मोस्ट देव मेळ्ळा भूत पिशाची लेवलार नात तुमी नाल्यान कसं नाशिक म्हळ्यार थंय एक नाल्ल दवर हांगा एक पनाविड दवर कळ्ळें हाका सोर दवर ताका जाय कसं तंबाखू दवर हुक्का दवर त्या लेवल नात आमी आतां आमकां खंयचो वच म्हळ्यार आमकां तसो टॉप कॅटेगरी देव मेळ्ळा आमकां आनी हाजे किंत टॉप मेळना तुमकां हाजे किंत टॉप गुरू मेळना हाजे किंत श्रेश्ठ जन्म मेळना सो तुमकां देवान बेस्ट दिला म्हणटा ती जाल्यार प्रश्न आसा उपयोग केला की ना म्हळ्यार प्रत्येक प्रश्नाक तुमगेले नो क्वेश्चन घाल तशें पण नो नो म्हण येता एक्चुअली आमी एक्सपेक्ट करता की यस म्हण येवपाचें न्ही हाज्यात नॉट टू गेट डिस्करेज ते अशें जावं न्ही बट तुमकां एक अवेरनेस क्रिएट जावका न्ही दॅट वी आर स्टील लॅगिंग म्हणून मुखार येवका तुमी तुमगेलें साध्य आसलें आतां हांव केन्ना म्हाका साध्य जालें हांव केन्ना प्रयत्न केले तुमगेलें कशें जायना मनुष्यच न्ही परलोक मनुष्यच की न्ही तुमकां 2 दोळे म्हाका 2 दोळे 2 हात फरक कांय ना एक कसन की म्हळ्यार परलोकाले कसन की एक आशिल्लें आवसू बापसूले समाजाचें एक मनीस तयार जावकाल परलोकाल अनुकंप जावका ताका परलोकान ताका बेस्ट म्हणका आनी म्हाका एक एडवांटेज ताचो उडगास येता सर्व लोकांक म्हाका लायक करचें सान दवरून हांव सकयल वरचें नाशिल्लें आजी तो उकळून गेलो नेक्स्ट मोमेंट हांव उकळून घेवनच आशिल्लो सो कसन की एक देवान तें परा तितल्या लोकांक एक हें म्हण ग्रेस म्हण आसलें म्हाका सो गेले कडेन परा लोकांक एक हें बेनिफीट मेळ्ळें म्हाका मागीर हें कश्ट सुख दुख परा जिवनांत आशिल्लें तें पण आतां एक मनीस तयार जावकाल कितले लोकांक जावका पळय कितले लोकांक ब्लेसिंग जावका ताका आनी सर्वात केन्ना तुमी आवस बाप सोले थोड्या लोकांक तशें न्ही पुरो आसवय आवस बाप शाप दिता वता ताका तशें जावं न्ही मनशाक थंय पळय बेस्ट कॉम्बिनेशन आमकां देवान उत्तम दिलें बट अनफॉर्च्युनेटली आमी ताजो उपयोग घेता नाची सो तुमकां एक इतलेंच अवेकनींग हें की तुमी तें एडवांटेज घेया म्हण ताका म्हणटा मनुश्य जल्मानी मेळना म्हण तो मागून येवचें न्ही तुमचो ते कर्मा प्रमाणे मेळ्ळं तर कसं म्हणून कळना तें विधी म्हणटा तें सगळें काम करता तें कोणाक चेंज करचें ना सुदर्शन म्हणटा ती थंय परत तुमगेलें की कर्मदोश आशिल्ले तेन्ना विधी विधान केलें तें प्रयोजन ना आनी स्टार्टींग थोडे लोक वचून गुरुजीले हें करून तें करून म्हणटा नाका म्हणटात तें तुमी केल्या पयलीं वचना ते दोश ताजे तें केन्ना वचचें म्हळ्यार पयलीं तुमी प्रिपेर्ड जावका ताका आज पाकिस्तान युद्ध केल्या बरें जाता ट्रेनिंग ना आनी थंय गेले की पुरा आमी ते खेळटा रॉकेट पळय तें अर्द उडता अर्द उडना तसलें रॉकेट कोणाक ट्रेनिंग सो आमगेली परिस्थिती तशी जाता म्हळ्यार आमी साधन जर केल्यार आमगेलें साधन अशें जाता म्हळ्यार मुखार प्रोग्रेस आमगेलें जायना सो आदी आमी द एंटायर थिंकींग प्रोसेस आमगेलें चेंज जावका एंटायर अप्रोच टुवर्ड्स लायफ आमगेलें पुरा चेंज जावका तेन्ना तुमकां सांगिल्लें आसा समानता सर्व लोक आत्मदर्शन पळयात सर्वांत कृष्ण पळयात असं परत तुम्ही कल्टिवेट करता म्हण ताका म्हणटा ती ह्या मनशाक जात गीत म्हण कसं ना म्हण आतां उदाहरण जर घेतलेली कर्ण क्षत्रिय म्हणून करता आशिल्लो कोणाक ना सूतपत्र म्हणून जालो न्ही तो एक्चुअल क्षत्रिय तो आता ते मागीर प्रकट जालें बेगीन नाजाल्यार सूतपत्र म्हणून कंटिन्यू जाता आशिल्लो तो सूतपत्र न्ही तो तशेंच कितें केलो आतां कबीर फॉर एग्जाम्पल ताका चेडला सोडलें की हिंदू चलता साईबाबा तशें म्हणटात
पोषण कोण म्हणून मुस्लिमान बसले. सो आज मनशाक जाती म्हणले ना तांतू नीती म्हणटा ते इम्पॉर्टंट. कसं इम्पॉर्टंट? नीती इम्पॉर्टंट, जाती इम्पॉर्टंट नाही. सो आज मनशाक जाती हें परत कसं ना ताका एकच जात म्हणतो देवाला भक्ती कशें म्हणटा ते भक्त लोकांक ती जात ना मग तांकां एक जात खंय भक्ती खंयची जाती भक्ती आनी खंयची जात ना ताका तो जाती हें जाती कसं ना. सो फाल्यां तुमकां लागीं असो एक विचार येवका तें परत प्रोग्रेसाचें एक इंडिकेशन. पण ताका एक बेस्ट एग्जाम्पल दिलें. फूल खंय आसता तें कितल्याक परमण आसा. कमला फूल खंय आसता खंयच्या वातावरणांत येता. जायच फूल जंगला आसता की सेम परमळ, घरा आसता की सेम परमळ, मार्केटान विकल की सेम परमळ. तशें खंय गेलं की मनुष्यच आसता आनी तांचो डिफरन्सिएशन कसं हें बेसीक तुमी मनांत लक्षांत दवरून घेवं. सो आज देवान आमकां व्हड उपकार केला. तांकां संख्या म्हळ्यार हें कशें पार जावका ताका तक्कन तें कसं ज्ञान प्राप्त जावका ते गुरुमुखांतर देवान आमकां प्राप्त करून दिलें. आनी हाजें थोडं देवा लागीं आमकां कसं अपेक्ष करना. कसं करून दिलें आमकां देवान गुरुमुखांतर तें ज्ञान आसा पळय तें प्राप्त करून दिलें. आनी हें ज्ञान आमकां उपयोग केन्ना जाता म्हळ्यार जनन मरण सर्कलांतल्यान पार जावपाक आमकां यूज जाता. तसोच एक परमज्ञान देवान आमकां गुरुमुखांतर प्राप्त करून दिलें. सो आज प्रत्येकाक हांव म्हणलें कर्तव्य आसा गुरुले कर्तव्य कसं तें म्हळ्यार श्री हरीन ताका एक काम दिल्लें आसा योग्य मार्गदर्शन दिवचें ताणें समाजाक. अज्ञानाक दवरच न्ही. आज तुमकां कसं जालें गोतच न्ही कसं करता पळय धर्म नांवारी हें पुरा पादपूजा भिक्षा शिवाय कसं ना जी पुरा कसं की म्हळ्यार पुरा तूप हें पुरा वट्ट करचें भांगर हें काम न्ही. गुरुल काम न्ही तें. ज्ञान दिली म्हणटा तें इम्पॉर्टंट. तुमकां कसं घेवपाक म्हळ्यार तुमकां मन दिवका पयसो न्ही तें दिना तेन्ना मन दिना ती. आनी कसं घेता की म्हळ्यार ज्ञान आसल्यार दिवचें न्ही ताणें. सो ज्ञान ना ताका लागीं सो गुरुपदेश जाले आमी पार पडना ती आनी देवान पुरा अनुकूल करून दवरलें. म्हाका तें कसं नात देवा लागीं तें दिल्लो उपयोग करून घेतला पुरो. सो आदी एक पॉयंट लक्षांत दवरा आनी आमी कांय मागनाचे मग दिल्लें मस्त दिल्लें तेंचे उपयोग करनाचे. तेन्ना आज कोणी तरी म्हणटा पळय न्ही तुका ऑलरेडी 2 आसा मरे तूं उपयोग कर आनी हें कशालें मागता म्हणटा की ना तुमकां. तें दिलें तशें कशालें दवरता म्हणून तें यूज कर. तें खाल जालें नंतर हांव दिता म्हण आनी देवान अशें दिलें की खाल जायना तें. देवान इतलें ज्ञान दिलें की तें ज्ञान म्हणलें अशें की म्हळ्यार दिलें तितल्यान एक्युमुलेट जाता खंय पॉलिश जाता तें. सो विद्यार्थी ज्ञानाचें एक लक्षण कशें की म्हळ्यार कितलें दीस पळय तितलें तें क्लियर जाता वता प्युअर जाता वता. आनी हें एक वस्त अशें की ज्ञान दिता कोण दिवपाक खर्च जावन तागे लागीं उरता आनी तें दुसऱ्याक दिता. आतां पयशे दिले म्हगेले उरना तुमकां गेले. ज्ञान तशें न्ही. तुमकां दिता म्हगेले उरता तें खंय वतना म्हणटा बसचें तें पुरो. पयशे म्हटल्यार तागेले खाल जाता पुरा दिवन म्हाका कसं म्हण हांगा तशें न्ही. पुरा लोकांक ज्ञान दिलें की म्हगेलें ज्ञान तशें उरता खंय वतना आमकां तें पॉलिश जाता आनी तें स्ट्रेंथन जाता. सो सर्व लोकां भितर तुमी म्हगेलें जें कुटुंब समत्वा भाव इक्वॅनिटी म्हणटात आमी त्या भावान तुमी डेवलप करा. आनी केन्ना हें तत्व तुमगेलें आत्मसात जाता की तेन्ना देव साक्षात्कार जाता. खंय जाता देव साक्षात्कार जाता. म्हणून मातशी सुमार वेळ पळयलें एक वेळ रात्री स्वप्न जाता केकलें की हांव फाल्यां तुमकां जेवणा येता. हो बरें आतां देव घरा येता म्हणून भारी खुशी न्ही. आतां आमी ताचे कृष्ण येता ईश्वर येता खंयचे तुमगेले एक इश्ट देवता आनी हांव रेडी करून बसला आसन गिसन सकाळीं फुडें एकलो भीक मागता लायलो तेन्ना तो म्हणटा मागीर यो कळ्ळें कृष्णाक जेवण जावका पयलें
मागीर एक सूण येता तशें बरें येता. हांव रात्रभर देवय ना गेलो आनी पयलीं घालून बसला आनी तशें पळय प्रिपेर केलें तशें आसा. कळ्ळें रात्री हाका मातसो बेजार जाता. तो म्हणटा देवा तूं येता म्हणून कसो लायला म्हणून. 3 वेळ येवंक गेला म्हणून केन्ना 3 वेळ येवंक गेला जाल्यार म्हगेलो परिचय तुका जालो ना म्हण हांव म्हण चिंतलेंची देव म्हळ्यार तुमकां ह्याच रुपान येवका म्हण ना. खंयच्या रुपान देव येता आनी खंयच्या रुपान आमकां हेल्प करता. आनी कोण म्हणटात न्ही त्या रुपान म्हाका देवान हेल्प केला म्हण. खंयच्या आसूं देव हेल्प करता पळय न्ही हें तुमी एप्रिशिएट करता. जिवनांत अशी एक गोश्ट आमकां जातकी मेळ्ळी. देव तुमकां डायरेक्ट येवन कोणाक हेल्प करना सांगना. कोणाचे मुखांतर एक आसूं की फ्रेंड सांगता तुमकां की गुरू सांगता की भट सांगता तेन्ना तुमी म्हणटा की देवान म्हाका सांगलें म्हण. भावने ते कळून म्हणलें तुमी पण देव पावलो म्हण. हाजे अर्थ कसो की देवान अरेंजमेंट केलें. सो आजी तुमी तसले एक भावना डेव्हलप करता म्हण ताका म्हणटा कोणाक तुमी कांय उलोव नाका म्हण. कोण कशें म्हण कोणाक भक्ती म्हण तुमकां कळना. कपीत सुसो आसतलो जाल्यार ताका भक्ती कसो म्हण कळटा तुमकां. कितके लोकांक ज्ञान पडलें तुमकां पेशेवारी भोंवता आशिल्ले ते तागेले भक्ती आसा पळय कोण ते सवळी घालता तागेले ती भक्ती ना. हो सवळी घालून घेवन भोंवता रुद्राक्ष माळ घालता तुका कांय ना पेसोचो भोंवता न्हाय ना 8 दिवस जाल्यार ताका देव तागेलो उठो आसता. म्हणून देव म्हणटा सर्व लोकांना उठो आसा. खाली तुमी वेशभूषण देव ना तांतो. सो सर्वांक तुमी ते समान दृश्टीन पळोवचे एक अभ्यास करता. सो परत परत हांवें तुमकां सांगिल्लें आसा दबायलें कसो जालें मागणी कसो जालें मागणी मागणी कसो लायक म्हळ्याली तो मागणी जाल्यार ते कितें दिता. आतां तुमी म्हणटले म्हाका हें दिलें ना तें दिलें ना तांकां देवान सांगिल्लें आसा तुमकां तुमकां नाका जाल्यार दिना तो. आतां तुमी एका डॉक्टर लेवता खंय की न्ही डॉक्टर म्हाका इंजेक्शन दी म्हण तो नाका म्हणटा. पेशंट कसो म्हणटा दी म्हणटा. तुमकां अनुभव आसतलो अनुभव आसतलो बट डॉक्टर गो तशें नाका म्हण. तशें देवाक गोच आसा तुमी वचून दी म्हळ्याली देव कसो म्हणटा तुका नाका तें म्हण हांव तेन्ना पळयलें. हांव केन्ना स्टुडंट आशिल्लो डॉक्टर लेत आशिल्लो तेन्ना पेन्सिलीन इंजेक्शन आदी कशें आमगेलें तें आसा पळय खंयचें स्टेरॉयड टायप पुरो येवन तेन्ना डॉक्टर तो सांगता पेन्सिलीन दी म्हण पण चडून सांगता ती सादे डॉक्टरान सांगता ते देवान सांगता की तुका अवश्य आसा तूं घे म्हण. आनी खंयचें अवश्य आसा देव दिता आमकां खंयचें अवश्य ना तो देना. आयज तुमकां दिसतलें म्हाका पयशे आयले ना म्हण जिवन राबलें की कल्पना केलें मात्र न्हू की न्ही. पयशे नाशिल्लें जिवन वता सामकें. एक वेळ पयसो आसलो की जिवन काडचें कश्ट आसा. पयसो आसा डॉक्टरान म्हळ्यार 8 दिवस खावं नाका म्हण. पयसो उपयोग कसो जालें. डायटींग कर म्हळ्यार 8 दिवस ऑपरेशन जालें 8 दिवस कांय खावं नाका खाली ड्रिप्स घेवका तूं. हें पळय आसून उपयोग कसो जालो. सो देवान दिल्लें आमकां प्रॉपर आमी यूज करता. तागेलें कसो जालें की म्हाका म्हणना म्हणून परत परत आमी म्हणटा ती देव आमगेले आवसुती मात्र स्वरुपी आनी आवक जाय म्हणून कसं सांगता म्हणून हें मातसो एग्जाम्पल दिलें आनी आमी प्रॅक्टिकली पळयलें. जाय की ना की ताका ब्रेड म्हळ्यार तोंडाक घालता घालता केन्ना कसो म्हणून करता प्रॉब्लेम कळ्ळें भूक आयल्या म्हणून ताका वस्त जाय की ना की ताका देहात कसो येना आवसूच चेंज करता. ताणें सांगलें की म्हाका स म्हयने सकाळीं एक घाल सांजे एक कर ना. आतां मुस्लिमांनी कसो म्हणटा आमी चेंज करता केन्ना न्हीद येना म्हळ्यार ताका न्हीद येवं तशें करता आमी न्हीद म्हणून सांगलें हांवें चेडवान सांगिल्लें ना तुमी करता तशेंच देवा सांगता म्हण ना. देवा म्हाका कसो ना दी म्हणून तुमी सांगता म्हण. देव कसो म्हणटा तुका नाशिल्लें पयलीं खाली कर भांगर गिंगर दवर घेवन बसला ना म्हणटा न्ही म्हण. कॅश ना भांगर आसा न्ही आशिल्ले पयशे भांगराक घालून बसला न्ही तूं तें भांगर विकर ना. प्रॅक्टिकली हांव म्हणटा प्रॅक्टिकली म्हाका जिवनांत तें परत जालें. तेन्ना कसो करतात देव परत तुमकां खाण घेतले शिवाय दिना तो. आनी म्हाका देवान ते एक ऑपॉर्च्युनिटी पळय म्हागेलें गेल्लें पुरो आसा न्ही ते देवन काण घेवनच पळय म्हाका देवान आज परिस्थिती अशी की मेळ्ळी देवा हें म्हाका नाका
नाक म्हळ्याने दितो देव. जाय म्हणून त्यांनी दिलं ना, जाय म्हणून त्यांनी दिलं ना. आता नाक मिळाली, तो नाक म्हणता घे आणि तुला घ्या म्हणता देव. दलाचं हा म्हणते तुम्ही दितो बाई, उपयोग कशें करता म्हण सांग नाही आमकां. दिल म्हण कोण कोणा वाटचें ना न्ही तें. आनी तशें तुमकां तें योग्य युटिलायजेशनचे एक जबाबदार ते कोणके एक पाप हांगा दिवन वता. खंयचे विश्वास म्हगेलो पयसो ताणें हार्ड अर्न मनी तो, ते कोणा टोप्पी घालो पयसो न्ही तो. आतां पयस करतना हांव ते विचार करपा पडटा कळ्ळें, खंयच्या विनियोग करचें तें म्हण. मुगे बी काण हें केलें तें काडलें हें बसयलें तशें करचें ना आमकां. सो देवान दिलं प्रत्येक आमकां बुद्धी, तनु मन धन कसन आसा ते योग्य विचार करता आमी ते देवाक रिटर्न पावका. ताजेर तुमकां कसं तरी मेळटा संत, नाजाल्यार तुमकां कांय मेळना, म्हाका कांय मेळना. देव म्हणटा तूं प्रसन करता बसला की ते देवाकंत पावना तें. आतां करेक्ट विनियोग जर देवा पावता, तुमकां पावता आनी म्हाका पावता. म्हणजे आमकां एक जबाबदारी म्हळ्यार गुरुला एक व्हड जबाबदारी सकनकी मेळ्ळी, तांकां पळय वेवस्थीत जावं तशें पळोवपाक. म्हण आमकां पयलें हें गुरुजीन पळय पळोवंक भारी मजा दिसता. अशें गुरू म्हण भाई करया म्हूण मुदासीर म्हूण कडलें कशें ना. मागीर केन्ना जालें न्ही, तेन्ना गुरुजील म्हळें भंय दिसता म्हूण. गुरुजी ताणें म्हणलें तुमकां आतां हें कर म्हूण. हांव म्हळें भंय दिसता म्हळें. कशाल भंय की म्हळ्यार कळ्ळें कांय ना, जाता बस म्हळें, जाता गेलें म्हण. जाल्यार तुका एक आमकां तें कॉम्प्लेक्स येता. सो केले वेळार कशें तें उरना तें. भंय म्हळ्यार कशें तुमकां आतां पळय कितलें एक जबाबदारी न्ही ती. करेक्ट हें कोन्न करेक्ट आहा तें करता आनी क्रेडीट सोडा तुमी. बरें जाल्यार कोणें सांगलां तुमकां देवा लागीं. कसं तें वायट जालें तें सांगता भोंवन शिवे तो. एनीवे तें देवाक गोत आसा, तुमकां गोत आसा. आनी आमी त्या सर्टिफिकेटाक हांगा बशिल्ले न्ही. आनी आमी अपेक्षा करनी की ताणें तागेलें हें जालें म्हण आमगेली परिस्थिती कर म्हण अपेक्षा करनी ती. बट आपल्याक एक हें आसा न्ही मनशाक, तागेलें कर्तव्य म्हणटा ऋण म्हूण एक आसा न्ही, तें ऋण प्रत्येकान तें पेड करपा पडटा. आनी तें गुरू ऋण आवय बापूचो ऋण म्हणटा तें कितलें तुमी दिलें तें की देवता ऋण परत पेड करचें ना. बँक लोन तुमकां ऋण क्लियर करचें येता. 20,000 हाडले इंट्रस्ट कळ्ळें, तें बँकाक विचारपाक रायट ना ताका. हें तशें जायना. आवसुलाक प्रेमाक तुमकां तें वॅल्यू बांदचें येना. तेणे केल्लें आमकां हें पळय कसलें देवालें ताका बांदचें येना. सो हाजी देवान आमकां उपाय बेश्ट सांगला. कसं की म्हळ्यार अर्जुना तूं सर्व धर्म त्याग कर आनी म्हाका शरण यो म्हूण. सर्व धर्म परित्याग. तूं कसं कर, कांय भिवू नाका, पुरा सोड आनी म्हगेल्या चरणाक तूं शरण यो म्हूण. देन आय वील टेक केअर. सो तशें आमी हेजें एक फॉर्म हें करता. कसं की म्हळ्यार कसलें एक तापत्र देव कसलें येवं तें देव म्हणलें केलें आसा. हांव एक सरेंडर जाला म्हूण. आनी हांव तुमकां सांगता आसता ते शरण जावचे बुद्धी सुद्दां देवूच दिता. तुमी सांगचें न्ही तें. आनी हांव सांगलें तुमकां म्हळ्यार दीज आर ऑल द अनफॉरगेटेबल इव्हेंट्स म्हणटा न्ही, की मेमोरेबल इव्हेंट्स म्हणटा न्ही. एक दीस म्हाका चारय वाटान मनशां कशीं एक दोन जाल्यार जाता, हजारो गटले संकट आयल्यार कसं करतालो. मनुष्य एक बट संकट चारय वाटान येता आसा. हांव देवाला शिराबला, देवा तुका शरण आयला. म्हाका पक्का उडगास आसा. एट द सेम टायम म्हाका कळटा आसा की हें हांव म्हणचें न्ही. म्हगेल्या तोंडांतलें येना तें हांव पडलें तकी. देवान कितें चड उपकार केलो पळय. तें शरण आयलो म्हण तूं म्हण ती बुद्धी ताणें दिली. हांव तें म्हणलें मागीर. आनी ताजें डिफरंट म्हाका कसं म्हूण कळ्ळें. तुमगेली जबाबदार पळय देवान घेतली तेन्ना. आनी सादारण मनशाल तें ह्या जल्मांत तो पार जायनाशिल्लो. तें ह्या जल्मांत परत साध्य करून दिलें पुरा तें वजन काणगन देवान. सो शरणागती धर्म म्हळ्यार अशें आसा ताका. देव सर्वस्व दिता आमकां, जाल्यार आमकां तें धर्म पालन करचें आमकां ती बुद्धी आयली ना आमकां, तें मेरीट आमकां आयलें ना. सो तशें तुमी प्रत्येक लोकान पुरा सर्व धर्म सोडा आनी देवाल्या वचून ताका सरेंडर जाया. शरणागती धर्म म्हणटा म्हण आमी शरणागती दिनात परित्राण परायण सर्व शातीहरे देवी नारायणी नमस्तुते अशें आमी म्हणटात. सो परमात्मा तेन्ना आमकां सर्व संकट पापांतल्यान मुक्त करता. हें कृष्णाक भरवस आमकां.
अर्जुना तू म्हाका सरेंडर कर, हांव तुका सर्वांत मुक्त करून वयर काडटा म्हणटले. हें देवाला आमी अपेक्षा करचें न्ही. देवान नॅचरल हें तें इतलो आसून आमी ताणें सांगलें तें आमकां बरें वचना. सर्व धर्म सोडून म्हाका शरण जा म्हणून कृष्ण परमात्मा अर्जुनाक सांगता जाल्यार तेका आमी म्हाका मुखार पळयतात. तेन्ना तो म्हणटा मुखारी तूं तशें जर केल्यार आय विल रिलीव यू फ्रॉम ऑल द प्रॉब्लम्स, कळ्ळें, ऑल द कॅलॅमिटीज ऑफ द लायफ. सो तूं भावन तुमी तें डेवलप करा, तेन्ना तुमकां संकट कसं परत विचार येना. तेन्ना आनंदच उरता. संकटांत आनंद मेळटा आमकां. आनंद कडेन तुमकां हें लौकीक जाय संकट जाता तुमकां. आतां आमकां सगळें संकट म्हणून दिसना, तांकूच आसा म्हणून देव काडटा तें म्हणूनच आसा. आनी देव बगे मारना आमकां. संकट म्हळ्यार एक प्रकार पेट अशें म्हणलें का तुमी. ते पेट पडल्यार आमकां आमगेले बरे खातीर येता, वे की न्ही. ते दूख चड वेळ सहन केला पुरो आमी. तितून मागीर कशें जाता म्हळ्यार देव तें काडटा. तुका दुखलें म्हणटा देव. दुखलें म्हणून एक हात पसयल्यार तें दूख वता. तो देव पुरा काडटा. आमगे अनुभवाचें हें पुरा अनुभव सिद्ध म्हणटा न्ही तसोन तें ज्ञान. सो देव विचार नाशे दिता. सुदामाने विचारलें नाशिल्लें ताका. बली चक्रवर्तीन ताका असं साम्राज्य मेळटा म्हण ताका कल्पना केलें ना. पुरो दिवन सोडता विष्णू. शुक्राचार्य म्हणटा कपटी विष्णू त्या रुपाला दिवनाक ताका. तेन्ना तो म्हणटा ताका दिना अशें कोणाक दिवचें म्हूण. आनी तो म्हणटा ते ऋषी मुनी पुरा यज्ञ करताची तागेले खातीर तो प्रत्यक्ष आयल्यार तूं दिवनाक म्हणटा की तूं मतलब पुरा जाता म्हणटा. देवा खातीर हांव पुरा कसं न्ही करता, पुरा दीस तो म्हणटा. ताका देवान सोडलें की पळया. ताका कशें केलें, अश्वत्थामा बली ते सप्तांत चिरंजीवन पेकले येतात बरें. वर्साचो एक वेळ वयर येता, बलिपाड्य म्हणटा पळय. तो वयर येवन तो पूजा घेवन वता आमगेलो पुरा. आनी दीव लावचे ताचे खातीर बलिचक्रवर्ती वयर येता म्हणून. तसो तो धर्मात्म तो. आनी ताका अमर कोण देवान दिलें. ताका उत्तम लोक प्राप्त कोण दिलें. आनी कसं जावं आमकां. सो तो चिरंजीवी तसं एक पद आमकां देवालें ह्या प्रकार भक्ती अनुष्ठान केल्या नंतर आमकां प्राप्त जाता. सो देवालें मागचें नाका. मागना जाल्यार तिका दिता. सुदामाक तुमकोच आसा. कसं मेळना म्हणून येता तो पाप निराश्रम. मागता गेलो बायलेन सांगलें म्हणून गेलो. हें कसं करता सांगचें पुरा तत्वज्ञान पुरा सुलभ आसा. आमी कितलें एक सहन करून घेवं येता. बट बायल चेडवान तें सहन करचें. एक कळ्ळें आसा आमगेलो भोग आशिल्लो तो इंडिविज्युअल. आमगेले निमित्त तांकां परत जालें म्हणून एक फिलींग येता, वय की न्ही. आमगेले निमित्त तांकां परत भोगचें पडलें न्ही. सुदामाली परिस्थिती तशी आसा. तो मनान मागता गेलो ना तो. बायलेन सांगलें पळय आपण देव काडून घेता म्हण ते चेडवा वाटो. ताका इप्पत चेडूं चडूंक येता अशें म्हणटा. परत कोर्ट बांयत उडता म्हणून गेलो. आनी दिपावळी परब पाप. आतां प्रत्येक लोकांक फिलींग जाता तें. परब जाता आसता आनी घरांत कांय ना. आनी आमगेले सानांगडी आसतना आमी पळयल्ली रमजान परब येता मस्त लोक पाप कांय ना. सान येवन आमगेलें म्हणचें रावसाब म्हणटात तांणी. कल ईद है कुछ नाही म्हणटात. आतां पळय कोणा कसं नासता येवन मागता सामान दिवं काय नाही पाप. ताणें वर्सा एक तें पायस खावचो थंय करून तें सामान आमी दितात. म्हळ्यार हें अशें कळटा प्राप्त जाता. देवान जर आमकां जर दिल्यार पुरो म्हणटा परिस्थिती येवका. हांवें जर म्हणलें तुमकां आतां आमकां म्हणटा नाका नाका ताजे बगी तुमी चिंतन करका म्हणना. जाल्यार म्हणटा ती देवाले मागता म्हण तुमी. एक वाटान कसं म्हळें मागनाका म्हण. आनी सुदामाक मागनाशें देवान दिलें. तो निराश जावन वता कसं मेळना म्हणून. ताका प्रश्न आयलो बायले कशें तोंड दाखोवचें म्हणत. खाली हातान म्हणून पयलें बायलान सांगलें कृष्ण परमात्मा तुमगेले दोस्त म्हणून म्हणटात तुमी. बाल भितर म्हणून म्हणटात तुमी. तागेले कसले मागणें वचूं न्हू. हांगा जर पळयल्यार हरिखंडगे म्हणून आयलें न्ही परत चेंज जालें. ताका हरिखंडगे आयलो म्हणून कळ्ळें ना. पुरा भांगरा घरचें. वय की नाही तो पळयता जोडलें म्हणून.
घस घसून पळयता आनी वच केल्यार हागेल पत्ता नाका साध्य आसूं गुडसेल आसूं तें मोडके गुडसेल पावचे उदक तसानी पडा बांगला गुडसेल कुटीर जाव केल्या रे तेन्ना बायल राबला खंय ताका फुलां कापण घेवन भांगर घालता एक लिमीट आसा न्हय आनी त्या हांगा तांकां भांगर खंय देह ना पयलो भांगर हांगा भांगर थंय भांगर हांगा भांगर पयलो भांगर ते म्हणटा खंय अशें म्हणून कळ्ळें हाका बायल म्हणून कळना बदकाय पुडकना आशिल्लो तें हेंच कर तुमगेलें म्हणून आपयता ताका इतलेंच म्हाका सांगता खंय म्हळ्यार मागनाशें देवान दिलें कसं जालें की म्हळ्यार सुदाम बालमित्र इतलो न्हय ताका तो भक्त आशिल्लो तो तागेलें प्रवचन दिवचें तागेलें काम आशिल्लें उपासनांतल्यान कसं करता माथेरात घेवन चेडूं येना म्हण ताणें तशें केलें ना भागवत धर्म आसा पळय कृष्णालें पयलो भोजन करता आशिल्लो कट्ट्यार बसून तो थंय ताणें कॉम्प्रमायज केलें ना दमण ना खाण ना बट कृष्णाल स्तुती ते केन्ना कॉम्प्रमायज केलें ना आनी देवान ताका कितले तरी म्हण आमकां गोत आसा योग्यतेकेन तो भायर दिलें जशें येदोळ हांव म्हणलें आसा स्टार्टींग आमी घेतलें की आमकां देवान योग्यतेकेन तो भायर दिल्या म्हूण तुमी खंय की प्रामाणीक विचार करात एक्चुअली वी डोंट डिजर्व इट म्हाका दिसता म्हगेले प्रामाणीक मेळ्ळी देवा हांव इतलो पात्रच ना म्हाका जाल्यार तुवें देवान दिलें जाल्यार कसं की तुगेलें डिसिजन तें आतां तयार कर आमी तें योग्य करूंगे म्हण हांव इतलें मागचें देवाली तूं परत दिलें हय तूं कसं कर म्हणाली तें करेक्ट यूज करूंगे देवा कडलें इतलेंच आमी देवा लागीं मागचें सो आजी मागता आसल्यार देवा लागीं एक वटेन माग न्हय म्हणलें मागता आसल्यार तुमी कशें म्हाका म्हणाली निरंतर सत्संग दी म्हण संत संग सदा तें आमगेलें भजन आसा पळय तें हेची दान देगा करेक्ट ताका सूट जाता तें आतां हेंच देवा तूं दान दी आमकां कसं की म्हळ्यार सत्संग आसा न्हय हें चुकना अशें पळोवंक देवा आनी तूं भायर घालना अशें आमकां पळोवंक भायर घालल्यार कसं कर सत्संगांतल्यान देवान तें देवान निरंतर आमकां सत्संग मेळ्ळो सत्संगांत देव मेळटा आमकां थंयच ज्ञान मेळटा सेकंड देवा आमगेली भक्ती निश्चिम जावं काम प्युअरेस्ट भक्ती जावं काम गेली ते कपट भक्ती व्यापारीक गौण भक्ती आमकां नाका हे दोन तुमी म्हाका सो ज्ञानी लोक कसं म्हणटा की म्हळ्यार देवाला माग नाका ती मागता आसल्यार हें दोन माग फर्स्ट ऑफ ऑल मागचें नाका आतां आनी एक आसा योग्यच आसलें तूं मागना गेलें ती देव दिता सत्संगान आतां उदाहरण कशें जालें म्हळ्यार आमी गुरुजीला पयला गेले न्ही प्रत्येक आयतार पालखेक पयला वचचें आशिल्लें मागीर एक दीस गुरू म्हणाले पालखी गेली की बंद आसा म्हूण तेन्ना आमकां कशें दिसता अरे म्हाळसा देवळा वचचें नाका म्हणटा कितें आमगे लोवर लेवल थिंकींग न्ही तेन्ना आनी मारदोळ वचचें नाका म्हणटा ताची पालखी गेली की कळ्ळें हें कशें लाभा म्हणून तेन्ना आमगेलें मायंड आसता पळय न्हय अपोजिशन ना जाल्यार बेगीन तें धरता मायंड कळ्ळें अशें कशें लाभा म्हणून जाल्यार आमी तर्कगीर करना आशिल्लें कळ्ळें आमी तर आमकां हें गोतूं ना न्ही कॉलेजाक लेक्चर दिवचें वेगळें हें दिवचें वेगळें कॉलेजाक कितले घंटे दिवन येता तांकां 5 मिनट दिवचें बारीक आसता हें कशें बाबा आमगेलें जमतलें की म्हूण एनीवे आतां गुरून सांगले नंतर तें जाता पळय न्ही तांकां सिलेक्ट केलें म्हळ्यार जाता तें सो तशें परत जाता सो सत्संग दिलें देवान आनी तशें एक निश्चीम भक्ती देवान आमकां दिली हांव 100% म्हणना आनी तें निश्चीम आमगेलें सर्व लोकांक भक्तीच्या प्रतीक हांगा बसलें न्ही हें परत लोकांक न्हिदलें निश्चीम भक्ती आनी निश्काम कर्म करून गेलो आनी कोण पळय मस्त आशिल्ल्या लोकांना हें न्ही कसं आसा टू द बेस्ट ऑफ दॅर एबिलिटी प्रत्येकान कसं कॉन्ट्रिब्युशन केलें आनी आज जाल्यार तिका करता आसा न्ही सो आज एक मार्शल वैभव एकल्यान निमित्त जालो न्ही तो कोण तरी एक मुखार घेतलें खंय जाल्यार कशें तिगेलें संकल्प आशिल्लें इतल्या लोकांक परत तेन्ना बट्ट करून घेवन तिगेलें काम करून घेतलें आनी निरंतर तें करून घेता असो मुखार तें करून घेता आनी तिगेलें तें परत प्लॅन केलें तेणें आतां आनी कशें पाकिस्तान इंडियान स्ट्रेटजी वापरली पळय तेणें परत तें प्लॅन केलें म्हणून कशें देव आसा न्ही तागेलें कामां केन्ना उणी करूंक घेना ते परत वेवस्थीत करून घेनास पळय वेवस्थीत करून घेवन बसले तेंकां तेगेलें आनी कसो उणी जाता की पळय आतां उणें आसलें आमगेलें मनांतलें कमीपण सिवे आनी खंयच्यान तूं कमीपण येना सांगेन एक पांडवान संकल्प केला
राजस्व यज्ञ करता म्हण तेन्ना पला चक्रवर्ती पोजिशन जावका आशिल्लें. तेन्ना पला अश्व सोडचें कोण बांदूंक घालता, ताणें युद्ध करून घेवन नाजाल्यार सरेंडर जावका अशें पला आशिल्लें. जरासंध म्हण एकलोच मेळ्ळो तांकां आनी कृष्ण वचून ते आडेरी ताका संहार करून परा आयकलें. मागीर इथं परा तिगलोक गेले कृष्ण, अर्जुन आनी भीम तिगलोक गेले. येवन ताका परत सांगलें तांणी धर्मरायाक ताणें कसं काम केलें म्हणून तेगेले पळयलें. शुकमर्स म्हण परीक्षित राजा युधिष्ठिर महाराजान जरासंधालो बद आनी सर्वशक्तिमान कृष्ण परमात्मा महात्म्य आयकून ताका भारी खुशी जाली. कृष्ण आसतना आनी कसं जावका कितले कंटक ताणें परत काडून उडयले. भारी खुशी जाली. ताका गोत आसा कृष्ण आसल्यार आमकां विजय शाश्वत म्हूण, विजय निरंतर मेळत म्हूण. तेन्ना धर्मराय कृष्ण परमात्मा म्हणटा की सच्चिदानंद स्वरूप कृष्ण परमात्मा 3 लोकांत स्वामी तो. आता तुम्ही स्वाम्याच्या घरा मात्र भायर कोणी ऐकना तुमगे. कृष्ण तशें न्ही. ब्रह्म, रुद्र, इंद्रादी देवता, सकल भूत, चराचर प्राणी, निसर्ग, मनुष्य कोटी, ऋषिमुनी सर्वचा काय कसं एक वेळ तुमगेल घालान तुमगेल चेडवान तुमगेल ऐकना ऐकत अतिच लोक कंट्रोलात दवरले पळय देवान. हे संबंध त्रिलोक सगळ्याला आधीन असं म्हळ्यार पळया तेगेले कसले कॅपॅसिटी देवाल पळया. हे परमात्मा 3 लोक स्वामी तूं ब्रह्म, शंकर, इंद्रादी देवता तुगेले आज्ञाशिवाय कसं करणार तांणी म्हणून तू सांगले मात्र करताची तुगेले आज्ञा मेरून केन्ना करनाची. तसलो परमात्मा तूं सर्व लोक तुगेले भक्तीन श्रद्धेन तुगेले आज्ञा पालन करता देवा. आतां आमी एक्चुअली पळयल्यार तुगेले फ्रेंडशिपा लायक न्ही आमी जाल्यार तूं कशें काय आमकां सिलेक्ट करून घेवन आमी एक्चुअली दीन दरिद्र आमगेले ते योग्यच ना देवा. कोण धर्मराय म्हणटा आसा कसं की आमकां मात्यार गेले आमी भूपती राजा हे आमगेले इंद्रप्रस्थ राजा म्हण मात्याक आसा जाल्यार असं दिसता तुगेले जर पळयल्यार आमी कसं न्ही म्हण आमची भावना येवं कात आमकां कसं की थोडं ऐश्वर्य आयलें कोट आयले म्हगेले मुखार कोण ना म्हणटा काही नाही. तर धर्मरायचं फिलींग आसा आमगेले इतल्या हांव नरपती हांव एकलो राजा अशें म्हण देवा कल्पना करून आसा. देवात एक्चुअली तुगेले पनिशमेंटाक आमी लायक तूं दंडन दिवंक आशिल्लें आमकां तें दंडन दिवसून तुवें आमकां परत दिवन बसयलें. ताका लायकी नाच आमी देवा आमकां ती योग्यता ना. ते कमलाक्ष तुगेले आज्ञे कसं म्हणून सांगा ते शिरसान पालन करचाची म्हणून कृष्णा लेगीतल्यान प्रार्थना करचाची. मुखारी ते म्हणटाचे देवा तुका खंयचे प्रकार भेद ना हें गेले ते भायले सजाती विजाती खंयचे प्रकार देवा तूं भेद करना. तसंच परब्रह्म साक्षात परब्रह्म देवाचो स्वरूपी हे माधवा तुका मेगेले तांगेले भायले भितर खंयचे बुद्धी ना तुगे लागीं ती पशु बुद्धी पशु लोकांक करचे तो भायलो तें परत अशें म्हणत पळय तांकां कसून देवा तुगेलें ना. आनी अनन्य भक्त कोण आसा असल पळय क्षुल्लक विचार तागेले माथ्यान ते तो परत कृष्णाला संतान म्हणून सिलेक्टला आनी देवा तूं कसून करता ते परत तुगेले पवाडूच तो तूं बसल्यार पवाडू उडयल्यार पवाडू चक्कर पळय तूं तुगेले प्रत्येक आस पळय तें मिरेकल तें आनी ताणें केलें ताका प्रत्येक क्षणान तूं कसं म्हणून करून दाखयलें ताणें. हे परमात्मा तशें आसतना तुगेले स्तुती हांव कशें करचें म्हूण शुकमहर्षी म्हणटाची परीक्षित राजा अशें युधिष्ठिरान धर्मरायान कृष्ण परमात्माले स्तुती करून तागेली अनुमती घेतली. परमिशन मागलें ताणें यज्ञ आतां मुखार वचचें म्हूण म्हणटा न्ही परमिशन घेतलें ताणें. तेन्ना यज्ञ कर्म निपूण आशिल्लो वेदवादी ब्राह्मण हे सादा यज्ञ न्ही तो धर्मरायाला तसं वेळाचेर तसं कॅलिबराचें ब्राह्मण जावका. कृष्णाल परमात्मे प्रमाणे यज्ञकाल
टायम आयला था यज्ञ स्टार्ट करचे तांतो वेदच नाशिल्लो ब्राह्मणाक ऋत्विक आचार्य वर्ण केलें आनी कोण कोण आयले म्हळ्यार हातूं होम करताक व्यास मुनी व्यासाय विष्णु रूपाय प्रत्यक्ष कृष्णदेवपान व्यास मुनी आयला भारद्वाज आमगेले वेदां केल्लेच पळय भारद्वाज सुमंतु तेगेले सांगतात न्ही गुरू चर्चेंत सुमंतु गौतम ऋषि असित वशिष्ठ च्यवन कण्व मैत्रेय कवच त्रित विश्वामित्र वामदेव सुमती जैमिनी कृतो पहिलं पराशर व्यासल बापे पराशर पुत्र गर्गमुनी वैशंपायन अथर्वण कृतो पहिलं कश्यप मुनी दौम्य हंगल गुरु मग पण दौमुनी उरकाचे नाही ताणे तांगेलो कोल्हापूर वयता दौम्य परशुराम आयला खंय आज विष्णूले 2 अवतार आयले कोण परशुराम एकला न्ही कृष्णदेवपान व्यासमुनी द्रोणाचार्य सगळ्याकिंत भीष्म पितामह कृपाचार्य धृतराष्ट्र आणि हांण पळोवक इन्विटेशन दिलें कोणाक दुर्योधन इत्यादी पुरा करो वायलेच पुरा ते हवना काल्याची आनी ते राजसी यज्ञ पळोवच्याक देश विदेशान राजपुरा आयले ते अप्रुपात तें म्हळ्यार ते पुरा डे टू डे बेसिसार कशें घडोवंक न्हय पुरा लोक पळोवचे आयल्याची आनी शुभ मुहूर्तार ब्राह्मणान कसं केलें की म्हळ्याली तेंत भूमी खणटाना सुवर्णाचें करता आशिल्लें भांगराचें नेगिलान पुरा खणलें ताका आनी तांणी कशें म्हळ्याली देवाल काम पुरा भांगराचे वापरचे आशिल्ले पुरा कशें जालें भांगराचे वापरचे तेन्ना हें पुरा ना आज पुरा आमगेलें स्टिलाचें आशिल्लें प्रत्येक आज जाल्यार तेका आमी वापरता पळय आनी तें बेळ्ळी पुरा पूण ताका कनेक्शन आसा ते पॉजिटीव एनर्जीक आमी वापरता पळय आनी ती वयल्यान आमी रांदप आनी करता पळय पयलीं काशेचें आशिल्लें तें हेल्थाक बरें आशिल्लें तें आज सद्याक कसं ना आमगेलें हेल्थ हें पुरा जावचें हें एक कारण आसता आनी पयलीं आमी उद्दार करता आशिल्ले तांकां वनस्पती आसा न्ही तें तांकां मिक्सचर आशिल्लें आज गॅसार कसं ना पेट्रोलियम प्रोडक्ट न्ही तें प्लास्टीक खाल्लें बरीच न्ही गॅस रांदप म्हळ्यार एनिवे काल तशेंच आनी युधिश्ठरान कोण कोण आपयलें म्हळ्यार ब्रह्मदेवाक ताका इन्विटेशन दिलें रुद्र ईश्वराक आनी ताणें एकलें न्ही तांगेले फॅमिली समेत आयले ब्रह्म सरस्वती रुद्र पार्वती समेत इंद्रादी देवता लोकपालक गंधर्व अप्सरा विद्याधर किन्नर चारण पक्षी राक्षस ओडोड राजा प्रतिष्ठापंत कोण राहतात तांगेले बायलो ते सर्व लोक ते पळोवचे आयल्याची आनी ते राजसूय यज्ञाचें वैभव पळोवन आसा पळय भाडी लोकांक एक आश्चर्य जालें आनी भगवान श्री कृष्ण परमात्मा युधिष्ठिराक ताका अनुरूप आसा म्हणून लेखता युधिष्ठिरान तागेले हातीर जावंक आशिल्लें तें कृष्णालो संकल्प आशिल्लो जाग्यालो संकल्प न्हय तो तागेले हातीर जावंक म्हणून तागेले एक मनांत आशिल्लें आनी देवता बरें आशिल्ले ते तेजस्वी कोण ते ऋषीमुनी आयला पळय देवताच न्ही तांणी युधिष्ठिराक विधिवत्त क्रमारी राजस यज्ञ करायला तांणी परफेक्ट आशिल्लें न्ही तांणी पुरा यज्ञ करायला सोमरस दोन घेवन धर्मराज तागेलो परमभाग्यशाली याजक आनी यज्ञांत निरीक्षण करताक नियुक्त आशिल्ले सदस्यत्वती एकराक चिंतन पुरा संस्कार करून पुरा हवन पुरा करता व्यवस्थित करता पुरा आतां एक प्रश्न आयलो आनी तो अगर पूजा कोणाक करची इतले लोक आसले जाता व्यासमुनी की ब्रह्म की ईश्वर की एक प्रश्न आयला आता कोणाक करची म्हण अगर पूजा कोणाक करची म्हण तेन्ना पुरा चर्चा सुरू जाला तो एकले नांव म्हणटा आनी तागेलें नांव सांगलें ताणें तागेलें नांव सांगलें एक नांव सांगता आसा युनानिमस डिसिजन जालें ना तें तांणे सहदेव उठून सांगता खंय सांगेल भाव सहदेव वचून सांगता खंय यदुवंश शिरोमणी भक्तवत्सल भगवान श्री कृष्ण सर्वांत तो श्रेष्ठ
अग्रपूजक तो योग्य. सदैव तुम्ही साधं म्हणलं की नका तर पिक्चरांना तत्परगत असेल काय कालेज ना एकलाकीन तेकले असं ते कॉम्बिनेशन कशी असते म्हणाले साधा पण हे नाही ते आमकां ते पिक्चर येतलो कोण अर्जुन भीम आनी तो ह्या दोघांना काही गुण नाशिल्ले तितलें केलें बरें आशिल्लें म्हण तें कॉम्बिनेशन देवान बरें रेड केलें. आनी तो म्हणटा सदेव समस्त देवाचो रूप हो म्हूण आख्खे केल्यार पुरो देवा पावता. तूं बरो लोक आरती दाखोवका म्हणना कृष्णाक केलें पळय पुरा चराचराक पुरो पावता. सकल देवता स्वरूपी देश काल धन इत्यादी रूपान तोची. कसकसन म्हटलं कृष्ण भांगर म्हळ्यार कृष्ण धन म्हळ्यार कृष्ण जमीन म्हळ्यार कृष्ण वनस्पती म्हळ्यार कृष्ण ब्रह्म म्हळ्यार कृष्ण सकल देवता सकल चराचर स्वरूपी श्रीकृष्ण परमात्मा हे पर सगळे रूप तके पूज केला सर्व आराधन जाता पृथ्वी आराधन जातला स्वर्गात पुरा जाता ते सर्व कृष्णाल रूप तितलें नाही भगवद्गीतान ताण म्हणलें हांवूच यज्ञ स्वरूपी म्हण अग्नी स्वरूप हांवूच म्हण हांवूच घेवचें तें म्हण आनी तें म्हणटा स्वाहा स्वदाक सुद्दां हांवूच तेंच म्हण तें घालचें पयलीं हांवूच तें म्हण तसलो तो स्वरूपी एकमेव द्वितीय ब्रह्म तो अखंड ब्रह्मांड सगळें स्वरूप आनी तोची सर्वांत स्थित जावन आसा. जन्म अस्तित्व वृद्धी तें सभाव विकार ना ताका जन्म ना वृद्धी ना आनी कसलो ना सभावन ना ताका तोच आत्मस्वरूप संकल्पान सगळ्या संकल्पान सृष्टी स्थिती करतलो. पावस केन्ना येवं कोता डिसायड करचे कोण केन्ना जन्म येवं कोता केन्ना नाश जावं कोता डिसायड करता. तसलो तो संवाद करतलो परमात्मा आनी समस्त प्रपंच सगळ्या अनुग्रहार चलता आस म्हूण आनी आमकां बसून श्वास काडटा सगळ्या अनुग्रह आस म्हूण अनुग्रह ना जाल्यार केन्ना बंद जाता. संपुलांक बसून सगळ्या अनुग्रहा पळय आयकत आसाची सगळ्या अनुग्रहा पळय प्राप्त करूंक येता आसाची सर्व प्रत्येक कसून कर्म आस पळय धर्मार्थ काम मोक्ष म्हण पुरुषार्थ साधन करता तो आदि पुरुष ताजे खातीर सर्वश्रेष्ठ आशिल्लो भगवान श्रीकृष्ण सगळ्या घर पूज जावं इतलें क्वॉलिफिकेशन कोणा लागना. सो कृष्ण परमात्माले पूज जावका आनी हाका जर पूज केल्यार सर्व प्राणी सर्व देवता पूज केल्यार फल मेळटा. आनी दान ताजें अनंत फल अपेक्षा केलें दान हाका दिवका बाकी लोक गेल्यार फुल पुण्य फुल्ल मेळना काय आमकां हाका जर दान केलें कृष्णाक म्हण आमकां कृष्णार्पण म्हणटात पुराका कोणाक दिलें ताका म्हणटा कशें जालें कृष्णार्पण म्हण ताका जर दिल्यार तें अनंत पडटलें हें जाता काय. सो ताका दान दिवका आत्मस्वरूप भेदभाव रहित आशिल्लो कोणाक ताका भेदभाव ना पुरा चरणो वर एकल्याकार लागता आसता कृष्ण परमात्मा परम शांत केन्ना टेन्शन म्हूण ना एका मुडार केन्ना एका नमुने हसता उरता परम शांत हसनमुखी परिपूर्ण आशिल्ले ताका दान करता परिपूर्ण आशिल्ले देवाक दान करता. आतां भगवंताले हे महिमा सगळो प्रभाव गोच आशिल्लो सहदेव इतलें सांग बगी बसता सहदेव प्रगोच आशिल्ले आनी जास्त उलोवचें वचना तेन्ना सगळ्यान तो उपस्थित आशिल्लो पळय सत्पुरुश एक घंटान करेक्ट म्हणाल खंय पळय तांगेले तोंड आयिल्लो पळय आनी म्हणल्या नंतर तांकां दिसलें हो करेक्ट म्हणटा आसा म्हण आनी तांत अग्र पुजाक योग्य कोण म्हळ्यार श्रीकृष्ण परमात्मा म्हण. आतां युधिष्ठिराक भारी खोशी जाता ब्राह्मण परब यस यस म्हणटा आसात कृष्णच ताका योग्य म्हण ताका भारी खोशी जाले आनी प्रेमत लोकान विहल जावन कृष्ण परमात्मान पूजा करता आसा डिशन जाल्यार पूजा करता. युधिष्ठिर तागेलो बायल भायंडो म्हळ्यार भावने आसा न्ही मंत्री कुटुंब प्रेमान आनंदान पूजा केल्या ताणें भगवंताचे चरणारविंद धुवन घेवन पादपूजा करून लोक पावन कर असले चरणतीर्थ ताणें मतलब घालून घेतलें. भगवंताक रेशमी पितांबर दिलें ताणें पितांबर धारी बहुमूल्य आभरण परमात्माक अर्पण केलें ताणें आनी त्या वेळार भावोद्रक जावन ताका दोळ्यांत उदक भरून येता.
हे कोणाला की सहज असा तसं योग कोणा मेळटा आता तुम्ही मागले येतो येना तो सहज सहज पुरा सो हे लिंक संसारांत देवाले की गुरुले लिंक तो भावदुगाचा प्रश्न असतो ते मागून पला येऊचे नाही ते जायला साधन करून पला मिळचे नाही ते आणि ताका ते दोळ भरील निमित्त देवा पळोवचे जालें ना काही ताका कसं पळयतलो ते भरील दोळ्यांत तितलो ताका आनंद जाले तितलो आनंद सुरू भायर पडटा आसा ह्या प्रकार अगल पूजेन समाज जाले कृष्ण परमात्मा ते पळोवन लोक आशिल्ले पळय श्री कृष्णाय नमो नमो म्हणून पळय म्हणटा आसा काय कोण कोण पळय बसले पळय सकल देवता गण सकल लोक ऋषिमुनी ताका नमस्कार करताचे कृष्णाक जय जय जावं म्हणून नमस्कार करताचे आणि आकाशा वयल्यान पळय पुष्पवृश्टी जाता असो तितल्यान तूं सुखमर्ती म्हणटा परीक्षित राजा तूं शिशुपाल म्हणून एकलो बसयलो हें तुमकांच आसा शिशुपाल हें पळय पळयता आसा हें पळय आयकच आसा लोकांनी म्हणटा कृष्णाक अगल पूजा पूजा जाले पळय पळयलें ताणें आनी भगवान श्री कृष्ण परमात्माले गुणगान करता कोप येता हे विचारलें घडणें गुणगान करता म्हणटा ताका आनी कोप येता आनी ते भरेल सभेंत उठून राबचो उठून राबून सहिष्णुता ना ताका इम्पेशन्स म्हणटा न्ही निर्भय जावन भगवंता कृष्ण आयकूं तशें गट्टी उलयता निंदनीय वायट शब्दान ताका आयकूं म्हूण घेवन आनी ताका हें हुकम उलयता सूर केलें ताणें तो म्हणटा लोकांक हे सब लोकांनी काल ईश्वर म्हणून आमी आयकलें हो न्ही काल सगळ्यांक रूल करतलो कोण काल आनी तुमी कृष्ण पुरा हें म्हूण तुमी तागेलें हें करता आसाची हें वेद पुरा म्हणटा आसा श्रुती म्हणटा आसाची आनी लक्ष प्रयत्न केले की काल तागेलें काम करता कृष्ण कोण तो कितले प्रयत्न केले की विधी म्हणटा पळय ते चेंज जायना तागेलें तें काम करता आनी तुमी पुरा व्हडलो जावन मुर्खा उलयता आसा म्हूण एकल्याच्यान ते ज्ञान न्ही तुमी हांगा ऋषी मुनी म्हूण व्हडलें हें आसा वयोवृद्ध हें पुरा हय जाल्यार तुमकां ज्ञान ना अशें दिसता मुखार तो म्हणटा आसा ताजे खातीर तो सहदेव तो एक चेडलो तो ताणें त्या चेडलान सांगिल्लें तुमी होड करून घेवन अगर पुजयतात म्हूण तुमी डिसायड केलें सहदेव कांय तितलो तो मॅच्युर्ड पर्सन न्ही आनी ताणें अगर पुजेक लायक म्हणून तुमी परत अनुमोदन केलें करनाशिल्ले तुमी कृष्णाक सांग तितलो लायक ना ताका हांगा कितले व्हड व्हड तपस्वी लोक आसाचे विद्वांस आसाचे तांकां कर्ज सोडून घेवन हे गोल्लाक पूज केल्या तुमी आनी डायरेक्ट एटॅक करता सुरू केलें ताणें लोकपालक हें परत तुमी सोडून घेवन यज्ञाच्या नुनाचेर एक सांगता आसलें सत्सद्गती हे परत लोकांक सोडून घेवन तुमी गोल्ला आशिल्लो ताका तुमी अग्र पुजेक सिलेक्ट केलें गाय राखतलो तो कशी टोंट मारता आसा पळय तितलें न्ही तो म्हणटा कायल्ड केन्ना तरी अग्र पुजे योगी जाता की खंय खंय बुद्धी पळय कायल्याक योग्यच ना ती म्हणून कायल म्हूण अशें ताका तें अधिकार आसा की मुखार म्हणटा हाका जाती मेळना वर्ण मेळना कुल मेळना आश्रम मेळना खंयच्या कुलाचें म्हणून गोतना सर्व धर्मा भायर आशिल्लो मनुष्य धर्म भ्रश्ट आशिल्लो मनुष्य वेद लोकमर्याद पर उल्लंघन करून पळय स्वेच्छाचारी हागे लागी खंयचे गुण ना अशें आसतना अगर पुजेक तो कशें अरे जाता मुखार आनी म्हणटा आसा ययाती राज हे यदुवंशाक शाप दिलो तुमकांच आसा हें शापीत कुटुंब हें कोणालें कृष्णालें ते शापीत कुटुंबांत मनशाक तुमी कशी पूज करपाची आनी कुलाक जाणे लोकांनी बहिष्कार घाला यदू कुलाक आनी तुमी ताका बसून हांगा अगर पूज केल्या आनी एक हांगेले म्हळ्यार सदा काल आनी पुरा मधुपान करता लोक हे यादव लोक तें कसो जाल्यार तुमी सिलेक्ट केला आनी हांणी पुरा ब्रह्मर्षी लोकांक पुरा मथुरा
तसं असेल सोंड घेऊन आयलं आहे, कृष्ण मात्र सोंड आयला नाही. ब्रह्मर्षी असेल तसं मला पॉवरफुल जाग सोडणं त्यांच्यात धाम नाही आहे. ब्रह्मवर्चस विरोध असेल लोक आहे, समुद्रांत लिपून बसून घर बांधून घेऊन असा. तसं कृष्ण परमात्मा का चोरस समुद्राला लिपून बसला म्हणा द्वारका. द्वारकान थंय क्रिकेट तुम्ही अग्रपूजक सिलेक्ट केलें आणि चोरावर बसून लोकांक पीड करता आसा कोण कृष्णाने अशी खोटार उलयत आसा. परीक्षित राजा निर्भाग्य असेल शिशुपाल अशें कठोर शब्दान अशुभ वाचान उलयताना तितलें शिव कशी कोल्याक निर्लक्ष करता पळय तशें कृष्णान ताका निर्लक्ष केलें. म्हणून तुम्ही आमकां कसं शिकतात की म्हणाली तुम्ही सुद्धा निर्लक्ष करता असं आयकता पळय. तुम्ही शिकोवचें वतात थंय डिफरन्स आमकां थंय आमी तितल्याक सोडतात तें कळ्ळें. सिमोचे कोल्लोची आमी सिमार पोजिशनार उरतात कळ्ळें. ते कोल्ल्यान केल्लो अपराध सोडका तुमी. तो कोल्लो कळ्ळें ताका ज्ञान ना तो ज्ञान आशिल्लो कशें म्हणना न्ही. तें परत तांणी निर्लक्ष केलें कृष्णान. कृष्णान एक शब्द उलयलो ना. तो दाखोवचा गेलो ना ताका पळय एक शब्द उलयलो ना ताणें. जाल्यार इथं बशिल्ल्या लोकांक तें निंदन आयकुचें जालें ना. आता गुरु बद्दल कृष्णा बद्दल निंदन सर्व लोक ताका हें करता आसतात पूज केले तांकां तें निंदन आयकुचें जालें ना असंय दिसलें तांकां. परत कान लांपून घेवन बसलें काय कृष्णाला आयकुचें ना. आनी थोडे लोक सोडून गेले सभात उठून गेले थंयच्यान आमी हांगा बसचे न्हय असं आयकुचा.